बाई गुड मॉर्निंग. आयज खंय तरी एक लिस्ट सोशल मिडियाचेर व्हायरल जाता. एप्लिकेशन अंडर 16B ज्यांनी आपले जागो लँड कन्वर्शन करपाक खातीर एप्लिकेशन केल्या आनी तातूंत आजी माजी आमदार सहभागी आसात. सो हाजेर कितें सांगूंक सोदता? आतां मोबायलाचेर म्हाकाय कोणी धाडला रे ते लिस्ट. तितून नंबर 1 आसा तो म्हणटालो MGBचो अध्यक्ष दीपक ढवळीकर. आतां दीपक ढवळीकरान जवळ जवळ 4 लाख इको सेन्सिटीव झोन चेंज करून. आमी विचार करा तुमी, भटाला दिली वस्त्री आनी भट हातपाय पसरी म्हणटा पळय, ही परिस्थिती गोंयांत निर्माण जाल्ली आसा. जे 13 अंडर गोंयांत आतां सद्या आंदोलनां चालू आसा वेगवेगळ्या भागांत आनी प्रत्येक जाण डिमांड करता बाबा ते आमकां 13 नाका म्हणून. तेज्या पयलीं ह्या राजकारणी कसो धुमाकूळ घातला तो पयल्या उपरांत लक्षांत येता. हे लिस्ट येयला पळय, चडशे आमचे पळय लोकल कोण ना किंवा भायलेय ना, हे सगळे आजी आनी माजी आमदार आसा. हेजे वयल्यान कळटा की बाबा सत्ताधारी पक्षाचे आमदार आनी राजकारणी नेते कितके सिरियस आहा 13 कॅन्सल करपाक. एखादो पक्षाचो अध्यक्ष जर ट्रस्टाच्या नांवान राजकारण करता, तेणी स्वता 4 लाख विचार कर तूं. आनी पयर तेजो भाव जो गोंयचो आतां 20 मंत्री आसा तो सांगतालो जे 13 अंडर जे विश्वहितान ते झोन चेंज केल्ले आसा थोड्यांचे पळय, तेका लागून आपल्या मतदारसंघात गरिबांक खंय थोडी घरां बांदपाक गावली. आनी तुज्या भावाचें सांगू ना, भावान आपल्या जमीन अमकी 4 लाख इको सेन्सिटीव झोन विचार तूं. जो झोन केन्नाच चेंज अश्यो जमनी हेंच्यांनी झोनीन चेंज करून घेतलेल्यो आसा. म्हणजे हेंच्यांनी राजकारणाचो समाजकारण न करता धंदो करपाचो एक तरी प्रयत्न केल्लो आसा. हेंचेर लोकांनी कितको विश्वास दवरपाचो आसा सांग म्हाका तुवें. कितें आसा मरे, आमी म्हणटा सदांच कोणीक समाजकारण करपाक राजकारण येता. आतां हो समाजकारण हें उरोवंकूच ना. प्रत्येक जण राजकारण देंवता कित्याक स्वता आपूण डेव्हलप को जातलो, आपली फॅमिली कशी वयर सरतली, अफाट पयसो कसो येतलो, ते पयशांचें सत्ताकरण कशें भोगतलो आनी प्रत्येकाक आपूण विकतो कसो घेतलो मतां आनी परतो राजकारणांत कसो आपलें आजीवन जगतलो. एकमेव एजंडा सध्या तरी गोंयांत आमचे राजकारणी चलयता. आयज तुमी वयता ते पळया मरे, जे महिलाच्या नांवान मेळावे चालू आसा तांकां लाखो रुपयांनी खर्च, तो पयसो येता खंयच्यान? शापता हे फंडींग कोण तरी करता, हेची चवकशी जावपाक जाय न्हू. विविध भागांत येणारे मेगा प्रोजेक्ट, काजिनो सारकिले इलिगल एक्टिविटीज मांडवी नदीन, हांगरच्यान हांकां बी कितें विटामीन बी येता काय गावता काय? आमी एखाद्या जेन्ना मेळावे आयोजीत करता जाल्यार कमीत कमी 20-25 लाख रुपया जाय. हांव ते प्रत्येक कडेन अपील करता बायलांक, बाबा तुम्ही मेळाव्याक उपस्थित रावता तेन्ना विचार करा तुमचें फ्युचर कितें. फ्युचर कांय ना, 2 वरांचो तमाशा तो. थंय वयता आनी येता, कितें गावता? उरलो विशय आतां आमचो जमीन रुपांतरणाचो. जवळ जवळ ह्या राजकारण्यांनी 8-8.5 लाख स्क्वेअर मिटर झोन चेंज केल्लो आसा. हेजो विचार करा. हे सगळे कारणीभूत भायले भितरले कोण ना, सर्वसामान्य जनताय ना, पण हे सगळे हे मिली भगयतान फक्त आमचे गोंयचे राजकारणी भागाक आसा. विश्वजीत प्रतापसिंग राण्याचो स्वता बापूय सुद्दां प्रतापसिंग राण्याचे, तेणी सुद्दां 16,000 आपले एप्लिकेशन केल्ले आसा अंडर 16Bच्या झोन चेंज करचे म्हणून. म्हणजे ही सगळी राजकारण्याची मिली भगत आसा. एक्स मिनिस्टर आसा आलेक्स सिक्वेरा, तेजी आसा, जीत आरोलकर आसा, नांवां लिस्ट आसतले. हे सगळे पयल्या उपरांत हे खतखतें हें गोंयकारांक म्हारग पडपाचें येणाऱ्या काळान. जो पळय विरेश बोरकारान आझाद मनाचे उलो मारलेलो 13 स्क्रॅप करचो म्हणून, हें आयकून सरकार तेका नतमस्तक जावन एबेन्सान तेंच्या मतदारसंघा पर्यंत दवरलेलें आसा. सांतांद्रे हो कितें बाबा गोंयांत पडटा काय भायर पडटा? जर सांतांद्रेंचे अख्खे 13 अंडर जर झोन चेंज जाल्ले ते एबेन्सान दवरता जाल्यार बाकीचे गोंयचे कित्याक ना? आमच्याय साळगांव मतदारसंघान अंडर 13 अंडर खुबशे झोन चेंज केल्ले. हांवें RTI मागलेले आसा, तेजी आमकां लिस्ट दितकूच तुमकां परत ब्रीफ करता. पण परत एकदां सांगता, हे राजकारणी राजकारण करपाक समाजकारण करपाक येवंक ना, हे फक्त येयला धंदो करपाक.